सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक बोट तुमचे सोवेही आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, सोडवोंडार जल्माचो आसा म्हूण ताका आमचे मोदें येवकार दिवच्याक. ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत जायती तयारी आमी केल्या आनी आयज आमचें मोदें हो सोडवोंडार जल्मला म्हूण आमी सगळीं संतोश्तांव आनी व्हडा दबाज्यान ही जेजूच्या जल्मा दिसाची परब आमी संबरमतांव. क्रिस्त सोडवोंडार मनशा कुळाक पातकांतली सोडोवचे खातीर आनी सगल्यांक बापाचे वेंगेन एकठांयचे पासत मनशा सोयम ताणें घेतले. जेजून हाडलेली सोडवण आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत आमी जियोंक आनी त्याच सोडवणेच्या वावरांक आमी कांद मारूंक जल्मल्या जेजू क्रिस्ताचें बोळ आनी कृपा दर एकल्याक मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसांत आमी पवित्रपणी वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकाचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची खाकडूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka flora, somiaka
मोयमान देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वीच्या राया सर्वोत वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देव वाचता तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वखडटा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोम्या देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढाय आमची कापलूक कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे वागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता सगळे आमचे पोरजे पासत हे वेळार ह्या मिसान वांटो घेतले आमच्या भावा भयणां पासत ह्या प्रुडंट मिडिया वेल्यान जी आमची भावा भयणां हे मिसा भेटेन वांटो घेतात दर एका भावा भयणां पासत आमी मागता. हे वेळार आमी मागता आख्ख्या संवसारा पासत जो संवसार कोविड-19 पिडेंत वडवळटा दर एका पिडेस्ताक परतून भलायकी तांचो इलाज करतल्या दोतोरांक नर्सींक सुरक्षा आनीक ही पिडा नपयत जावंक देवाचो आशिर्वाद. खेरीतपणी आमी देवाक दिन वाचता बरी भलायकी दिल्ल्या पासत सावयो दियेश ह्या आमच्या भावाक देवान बरी भलायकी दिल्या पुर्ती भलायकी दिवंक ताका आमी देवा लागीं हे वेळार ह्या पवित्र मिसान मागता. हे वेळार आमी मागता बाळका जेजून दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक ज्या कुटुंबांनी भुरगीं बाळां नात तांच्याय कुटुंबांनी ही भुरगीं बाळां मेळूंक आमी ह्याच बाळका जेजू लागीं विनंती करता. हे वेळार आमकां जाय तें आमी मागचें. सर्गीच्या बापा ही भोव पवित्र रात खोऱ्या उजवाडाच्या पोरजोडान तुवें बोल्ली कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखांत बुडलोल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मारयेचो असो बाळोक जालो तरी तुजे सारको व्हड आनी पोदवेदार स्वर्ग आनी संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तीर बावार्थान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता संपूर्ण उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोश भोगूंक आमकां वर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोन्ना सावलेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली
तांचो संतोष चडयलोय. पिकेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात. तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंदभरीत जातात. कित्याक मिद्यानीच्या दिसा केल्लें तशें ताच्या भाराचें झू, ताच्या कांदायली खाटी, ताचेर जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोये आनी रोगतान भरलोलीं आंगवस्त्रां ही सगळीं उलपोवन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मल्ला आमकां एक बाळक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका अडकतली ह्या नांवान अजांपोन बूत दिनार पदवेदार देव. फुडल्या योगाचो बाप शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविडाच्या सिंहासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तो नितेखाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हे देवाचें व्हड उपकार. आमचो जो बाप जातलो भाग्योत पावलोवन तिताक बरयलेले चिटी वेले वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सोडून
माणसुकेन प्रामाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा तें सुखाचो भरवोसो धरून म्हणजे आमच्या व्हडत्या देवाक आनी सणवणाराक जेजू क्रिस्ताच्या दोबाचीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सौर तरेचे खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ले बऱ्यो कोरण्यो करूंक आशेता तसली आपली काशा पोरसां करूंक घेवचे खातीर ताणें आमच्या पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ora santo sacicobo. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. सगळ्या संवसाराची लोगणटी करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किर्ण सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोगणटी जाल्ली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांत वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोठरांतलो देखून जुजै गालिलियांतल्या नाजारेत नोगरांतावन जुदेयांतल्या बेतलेहेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गर्भेस्त आसलोले मारये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे पोरसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां खानावळींत सुवात नासली देखून ताका फाल्यांनी गुटलावून खावणेंत आड घालो. त्या खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवडी आपले इंड राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत ताचे सरशीं उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पोरजोडलें आनी ते भिवून थरथरले. पूण देवदूतान ताका म्हळें, भिवू नाकात. पळयात, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोश सगळे पोरजीक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नोगरांत तुमकां एक सर्वडार जल्मला. तो क्रिस्त सोमी आनी ही तुमकां कुणा फाल्यांनी गुटलायलोलो आनी खावणेंत न्हिदलोलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना ओचीत देवदूतां बरोबर सर्गीच्या दोलबारांचो एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो आनी अशें ते देवाची तुस्त करताले. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे.
वगाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज जरी तर समाजांत आमी नदर मारली जाल्यार नातालांची तयारी केन्ना सुरू जाता काय? जायते कडेन नोव्हेंबरांत सुरू जाता आनी आमी पळयता भायल्या युरोपाच्या देशांत ओ ताच्या अमेरिकेच्या देशांत ओ ऑस्ट्रेलियाक ताचेहून अदीक पयलीं ओयतुंबरांत लेगून नातालांची तयारी सुरू जाता आनी क्रिसमस अशीं ही आमची भाव भयणां आनी आमी मनयता. ही नातालां काय? आनी अशेंच आदल्याय काळार घडटालें. नातालांची तयारी आनी नातालां लोक मनयतालो आनीक 13व्या शेंकड्यान अशें घडटा तें पळोवन आसीस नांवाचो भाग्योंत फ्रांसीस आसिसीचो हें पळयता आनीक ही अर्था बरीत एक समोरमणी करूंक तो चिंता. आनी हाचें कारण म्हटल्यार ह्या आसिसी गांवांत थोडो लोक ही नातालांची परब मनयतालो एका भाशेन म्हणजे मनोवंक जाय म्हूण. आनीक थोडो लोक मनयतालो शेळमोडाय ल्यूकवम अशी ह्या आपल्या काळजा मनाचे उमाडी घेवन मनयतालो. आनीक थोडीं भायलो दोबाजो करतालीं. आनीक हो दोबाजो पळोवन हें सगळें पळोवन ह्या फ्रांसिस्काच्या मनांत एक येवजण येता. पवित्र संस्कारा मुखार तो बसता, कितलींशीं वरां नियाळ करता आनी देवाची बुद्द घेता. आनी हे वेळार जिवो गोठो करूंक तो थारायता. आनीक जिवो गोठो त्या काळार नासलो. आनी अशें आसतना मदयान राती भाग्योंत फ्रांसीस आसिसीचो सगळ्या लोकांक एका जाग्यार आपयता आनी थंयसर जिवो गोठो मारिया जुजे आनी जीं गोठ्यांत आमकां दिसता तीं सगळीं आसलीं, पूण थंयसर जेजू नासलो. आनी हे वेळार तीं त्या जाग्यार मिसाची भेट भेटोवंक थारायतात. आनी सगळो लोक मिसाचे भेटेक आपल्यो वाती घेवन हाजीर आसलो. आनी हे वेळार जेन्ना याज्ञीक भितर सरता भाग्योंत फ्रांसीस आसिसीचो आनीक एक याज्ञीक ताचे बरोबर भितर सरतना जेजूची मुर्ती घेवन भितर सरतात. आनी हे वेळार थंयसर अशें घडलें की जायत्या जाणांक देवाचो अनुभव मेळ्ळो. आनीक हो देवाचो अनुभव मेळून ताणें म्हटलें ही खरीं नातालां. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या नातालांनी भितर सरुया. आमची नातालां खरींच नातालां काय? आज जरी तर आमच्या मडगांवच्या शारांत नदर मारीत शॉपांनी वचत व आनी खंय वचत जायते दिश्टी पडटा, पेंटिंगां दिश्टी पडटात, जायते सांता क्लॉज दिश्टी पडटात, जायते आमकां रेनडियर्स आनीक असलें तसलें, पूण जेजू दिश्टी पडना, गोठो दिश्टी पडना. भायरावन एक वो दोन स्वातांचेर हांवें पळयलां. म्हणटच मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमची नातलां कसलीं काय? जेजू आसा आमच्या नातालांनी वो क्रिसमस फादर आसा काय? हाचेर आज आमी लक्ष घालचें आसा. आनी ही नातालां मनयतना जो जेन्ना भाग्योंत फ्रांसीस आसिसीन हो जिवो गोठो केल्लो तसलोच अनुभव आमकां मेळटा काय? ही घडणी 1223व्या वर्सा घडली आनी तेन्नातान आमकां जिवो गोठो फावो जालो. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी आमच्या नातालांचे समारंभाचेर लक्ष घालची गरज आसा. आनी नातालांचो समारंभ म्हटल्यार कसलो समारंभ काय? जेजूचो समारंभ. ह्या नातालांच्या समारंभान आमकां कितें मेळटा काय? गोठो मेळटा. आनी ह्या गोठ्यांत
पवित्र कुटुंब आनी ह्या पवित्र कुटुंबांतल्यान आमची दर एकल्याची कुटुंबां पवित्र जावंक ह्या गोट्यांत आमकां मेळटा नखेत्र जे नखेत्राच्या उजवाडान विद्वान आयले जेजूक भेटूंक आमच्याय जिवितान असलींच नखेत्रां पेटलोलीं आसा काय व आमच्या जिणेची नखेत्रां पालवलेलीं आसात हाचेर आज आमी लक्ष घालची गरज आसा तर मोगाच्या भयणी भवनो आयच्या दिसा आमी ह्या गोठ्याचेर नदर घालुया आनी गोठ्यांतल्यो कांय कॅरेक्टर गोठ्यांतले कांय मनीस आमी पळोवया आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजूची खबर बोडवे त्या गोड्यांक दितात हे गोडे सादे आनीक ते एक भायर आयलोले कशे मनीस आनी इतलेंच न्हय तांकां एक चोर नागोणे कशे म्हणजे तांकां भायर आयताले आनीक जुदेवा मदें तांकां व्हड जागो नासलो आनी बोडवो वो देव ह्या गोड्यांक खबर दिता आनीक हे मनीस गोवडी जेजूक भेटतात आनी जेजूक भेटले उपरांत ताची खबर दुसऱ्याकूय दितात म्हणजे जो जेजू तांकां मेळ्ळो ह्याच जेजूक तांणी दुसऱ्यांक दिलो सादे मनीस ते समाजाक नाका आसलोले मनीस असले मनीस जेजूक परगडटात आज वो गोठो आमकां ह्या गोड्याचो उगडास करता आनी आमच्याय जिवितांतल्यान आमच्या सादेपणांतल्यान ह्या जेजूचे गोवाय जावंक आमकां पाठयता जायत घडये हांव म्हणत हांव अशिक्षीत जायत घडये हांव म्हणत म्हाका कांयच संवसाराचें समजना म्हाजी तकली ल्हान पूण असलेच मनशाक आमकां जण एकल्याक व्हडाक तशें ल्हानाक जेजूक परगटूंक देवाचें आपोवणें आनीक होच देव सादे मनशाक सादेपणांतल्यान आपणाक परगटूंक विसता आमी दुसरे सुवातेर हांगासर पळयता गोठ्यान पळयता तेग विद्वान उदेतीचे जाणार भावार्थ तांकां नासलो इस्रायलाच्या लोकां भाशेन ते विचून काडलेले न्हय अन भावार्थी तरी पूण तांकां संवसाराची जाणवाय आसली आनीक आमच्यान आयच्या काळार म्हणूंक जाता एक सायंटिस्ट कशे आनीक नखेत्राची जाणवाय तांकां आसली आनी आपली जाणवाय ते देवाक मेळूंक वापरतात आज आमचेय मदें जायतीं मनशां आसात शिकलोलीं आसात जावं व्हड व्हड मनशां आमचें गिन्यान वाडलोले आसात दोतोर आसात नर्सी आसात आदवोगाद आसात आनी आमच्या ह्या आपोवण्यांतल्यान आमचे जाणवायेंतल्यान आमी कशीं जेजूक परगडटा काय वो आमी शिकलोलीं हांव दोतोर हांव नर्स म्हूण आमी जेजूक परगटूंक वो जेजूक गोवाय दिवंक आमी फाटीं उरता काय हाचेर लक्ष घालची गरज आसा जायते फावट आमकां आमचो भावार्थ परगटूंक आमचें शिकपाची आमकां लज दिसता तो कितें म्हणटलो म्हजी बरोबरची म्हाका कितें म्हणटली पूण खरो भावार्थी हे तेग विद्वान उदेंतीकतान जेजूक मेळूंक आयले आनी आपले भेटो ते घेवन आयले आज आमी एकामेकाक भेटो दिवपाची गरज दुबाविरेत आमी मनशां भेटो दिता एकामेकाच्या उस्क्यान आमी भरता आनी असलीच भेट आमी आज एकामेकाक दिवची गरज आमी भेट जेजूक केन्ना दिता काय आमी पळयता मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 25व्या आवेस्वरान 40वे वडींत जेजू म्हणटा जें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानाक केलें तें तुमी म्हाका केलें मोगाच्या भयणी भावनो जेन्ना आमी ल्हानांतल्या ल्हानाक करता तेन्नाच असलीच भेट आमी ह्याच जेजूक आमी दिता हें आमी मनान धरुया आमी पळयता हेरोद ह्या गोठ्यांत हेरोद एक पदवेदार मनीस जायतें ताचे लागीं आसलें आनी होच हेरोद आपले पदवेन भरून जायत्या बाळकांक तो नाच कोत्ता मोगाच्या भयणी भावनो हेरोदाच्या मनांत राग शिजतालो
हेरोदाच्या मनांत हो जेजूचो क्रोध आसलो. जायते कोडी आमकांय ह्या जेजूचो राग आसा काय? आमच्याय मनांत ह्या जेजून आमकां कितें तरी दिवंक ना म्हूण आमी बेजार जाल्या काय? तरूय पूण आमी भावार्थान आमी सोत मानूंक जाय. जरी तर देव ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार आमचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण आमकां जिवीत दिवंक. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 3रो आवेसवोर 16वे वडींत जेजू म्हणटा, हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं तारण करचे खातीर. म्हणटच ही नातालांची परब म्हटल्यार एक तारणाची परब, आमकां नवें जिवीत दितली परब. जेजू ह्या संवसारांत कित्याक आयला काय? जुवांवाचें शुभ वर्तमान 10वा आवेसवर 10वी वड आमकां अशें म्हणटा जेजू, हांव आयलां जिवीत दिवंक आनी तें सुभामपणान तुमकां दिवंक. तर मोगाच्या भयणी भावनो, हेरोदा भाशेन जावचें न्हय, जिवीत घेतली, पूण नातालांची परब आमकां जिवीत दिवंक आपयता, एकामेकाक जिविताची भेट करूंक आपयता. हेरोद रागान बोल्लो आनीक दुसऱ्याचो जीव काडून आखरेक एक गंभीर पिडा जावन सोंपलो. आमचें कितें काय? आमकांय दुसऱ्याचो राग येता, आमी दुसऱ्याचो जीव काडूंक सोदता काय? जाल्यार आमच्यान ही नातालांची परब आमच्यान मनूंक जायना. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ही नातालांची परब एक खुशालकायेची परब. बोडव्यांनी गायलें, जॉय टू द वर्ल्ड, मोहिमा देवाक उंच सर्गी. ही खबर, ही परब कोणाची काय? न्हयच फकत थोड्याच मनशाची, पूण आख्ख्या संवसाराची, आख्ख्या मनशाकुडाची. आख्खें मनीसकूड आज खुशाल जालें, कित्याक आमकां मेवला एक सोरवंडार. सोरवंडार कसली सोरवंड दिवंक काय? आमकां पातकांतली सोडोवंक, आमकां गुलामपणांतली सोडोवंक. जेन्ना जेजू आपलो भौशीक वावर सुरू करता तेन्ना आपल्या जिविताचें मिसांव कितें तें दाखोड करता. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 4थ्या आवेस्वरान 18वे वडींत जेजू म्हणटा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सोडोवंक आनीक जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडोवंक ताणें म्हाका धाडला. तर मोगाच्या भयणी भावनो, खुशाल जावया, आनंद बरी जावया, कित्याक आमचो सोरवंडार आमकां सोडोवंक आयला. खुशाल जावया, आमकां मेळ्ळा एक सोरवंडार. हीच सोरवण तो आमकां घेवन आयला आनी हेच सोरवणेन आमकां सगळ्यांक हो सोरवंडार वांटो दिता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, एकामेकाच्या जिवितान उजवाड जावया. नोकेत्र आमकां उगडास कोत्ता, आमी आमच्या कुटुंबांनी उजवाड जावंक, आमच्या वाड्यांत आमी उजवाड जावंक, आमच्या जिवितांतल्यान हो उजवाड आमी एकामेकाक दिवंक आज आमकां देवाचें आपोवणें. हेच गवडी हो उजवाड घेवन दुसऱ्या सोरशीं गेले आनी ह्याच जेजूची खबर जाणी जेजूक भेट भोगलो तोच जेजू ह्याच उजवाडाक ताणी दुसऱ्यांक दिलो. आमी पळयता दर दिसा होच उजवाड आमच्या जिवितान आपलो उजवाड दिता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या नातालांचे परबे सुमयार ह्याच उजवाडान आमी एकामेकाक दिवया आनी ही नातालांची परब खुशालकायेची परब, आमच्या कुटुंबाची परब. आमच्या कुटुंबान उजवाडाची कुटुंबां आमी जावंक वावरुया अशें जावं. सगळीं उबी रावया. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गार पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समवलो, आंकवार मरियेंत जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जाला,
स्वर्गार चडलो सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला तुंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची म्हूण सुबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या सोवे जल्मल्ल्या सोडवणदाराक आपल्या काळजान जागो दिवंक आपल्या पोरजेक सोडवणेचे वाटेर चलोवन व्हरूंक बापाचो आदार तुमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जेजू सोडवणदाराची देख घेवन पोरजेच्या बरेपणा पासत ते वावरूंक आनी सवलती निर्माण करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. क्रिस्ता जेजून आपल्या जल्मा उदेशी हाडलोली सोडवण आमच्या जिवितान कुटुंबान समाजान आमी जिवंक आनी ते सोडवणेच्या वावराक खान मारून बापाची कृपा आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कोविड-19 पिडेक लागून जायते कोश्ट दूख सगळ्या मनशां कुळाक सोंसूंक पडले. क्रिस्ता सोडवणदाराच्या जल्मान हे पिडेंतली आमकां सुटका मेळूंक बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांनी उबारलोली मागणी तुज्याच मोगान मानून घे. हे आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. गायन करुया बापाक पावूंक अर्पण तुजें. Bapak pavung orpon tuji dublang bituy sa takitle dublang tilir tigala pale dublang somi tigala ruple bogar bapa म्हज्या भयणी भावनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर देव मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा तुजो पूत मनीस जावन आमचें मनीस सैम तुका एकवटलें. ओ जापूंत गूट समोरमूक जी भेटोवणी ह्या प्रकाशबरीत रातीक आमी तुका करता ती तुका मानो म्हूण आनीक तिचे वरवीं आमकां ओदीक ओदीक ताचे सारकी कोर म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सव्या आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्परात मागता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, तुजो अनोत्सव मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखूंक आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची खाड जां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povi, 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 doloroso, sorves por tu. Povi, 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 doloroso, sorves por tu. Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Utsorgi tuka soiso. Sorvesporace navi yeta tagdaso. Utsorgi tuka soiso. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणी कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुट परगोटुया. जेजू मेलो जेजू जिवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकडूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता,
त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापाक सोरबंदनांनी भोयभोव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सोरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवना. सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक पद. आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनर्जिवी. आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक पद. आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनर्जिवी. जेजू मेळून ताचे सोवे रिगून रावूंक म्हाका फावले. सर्व वरोच मोर्तो आदार सगल्या वनेचो तोम देणे. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाड बापा, व्हड कुशालकायेन आनी दिनवाशी काळजान आमचे सोरवणाराच्या जल्माचे समारंभांत आमी वांटो घेतलो. ह्याच संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी स्वर्गार ताचे मोहिमेंत आमकां वांटेली कर. ह्या आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. अशी बसुया.
प्रितीच्या भयणी भावानो, सगल्यांक तुमकां जेजूच्या जल्माची खुशाल बरीत परोवप आवडटा. विशींग यू अ ब्लेस्ड क्रिसमस. जल्मलोलो जेजू तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. मिसा आदीं, मीस चलतना आनी मिसा उपरांत लेगून मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी सगल्यो दुसऱ्यो SOPs पाळून तुमी वांटो घेतला. तशेंच मिसा उपरांतूय तुमी ही मांडावळ सांबाळटल्या देखून तुमकां आमी दिनवासतां. मीस सोंपतोच कोणेच हात दिवन वो वेंग मारून वीश करचें न्हय. ह्या दिसांनी जायतीं जाणां आमी आमच्या घरा लागीं समारंभ करता, जावं बर्थडे, तशेंच आमचे लग्नाचे समारंभ. हे समारंभ करतना चोत्राय दोशी ह्यो SOPs जावं मास्क घालप, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळप, हें सगळें आमी पाळचें. अशे तरेन आपणाचो तसोच दुसऱ्याचो जीव आमी राखचो. आयच्या मिसाची मांडावळ करतल्या सगल्या भावा भयणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दिनवास प्रुडंट मिडियाक हे मीस तांच्यांनी आपल्या चॅनलाचेर लायव्ह दाखयल्ल्या पासत तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. प्रुडंट मिडिया ह्या चॅनलाक वावुरतल्या सगल्या भावा भयणांक खेरीत भाशेन तांचे एडिटर आसात, प्रोड्युसर्स आसात, रिपोर्टर्स आनी दुसरे वावुरतल्या भावा भयणांक आमी दिनवासता. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठाराचो तशेंच वेगवेगळ्या घोडटोले घोडणेंची खबर ती आमकां आपल्या चॅनलांतल्यान पावयतात. तशेंच ह्या महामारी वेळार आपणाचो जीव रिस्कार घालून लेगून आमच्या घरा लागीं बसून आमी तांच्या चॅनला वेल्यान वेगवेगळे न्यूज आमी आयकल्यात, पळयल्यात. त्या पासत तांकां आमी दिनवासता. आनी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन ही संदी घेता हांव प्रुडंट मिडियान वावुरतल्या सगल्या भावा भयणांक तांच्या वावरा पासत दिनवासूंक, तांचेर, तांच्या कुटुंबांचेर आनी तीं करतात त्या बऱ्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या नांवान तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत दिनवास आमच्या बाबा सावयो डायसाका जाय तो आदार आनी तेंको तो आमच्या कोपेला पासत दिता. ताचेर, ताच्या कुटुंबाचेर, ताच्या वावराचेर आमी आशिर्वाद मागता आनी बरी भलायकी ताका आवडटा. प्रार्थुया. अगणित मोगाड बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काडोखाक पयस केलो आनी ताच्या मोहिमेवंत जल्मा वरवीं ही पवित्र रात परजोडीत केली. तोच बाप अगुणाचो काडोक पयस करून आनी सुगुणच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोश बरीत खबर गवड्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोशान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचें दूत तुमकां करूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्गा आनी संवसारा मदें एक वट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागत दिवन आनी सर्गीच्या सुखांत तुमकां पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पवित्र आत्म्याचो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद पडूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गावया शांत निशा. शांत